नमस्कार, आम्ही सांगे मतदारसंघाच्या विलियण या गावात आसा आणि विलियण गांव सुभाष गांवकर हेजे घराडे म्हळ्यार भर वस्तीक हांगा आयज बिबटो वाघ जो आसा तो सकाळचो घुसलो आणि एकच बोवाळ जो आसा तो गांवा भितर जालो आणि लोकय भिवून खंय तरी सैरा भैरा पळोवपाक लागले। पण नंतर अशें कळ्ळें की तो बिबटो जो आसलो तो खंय तरी इंजर्ड जाल्लो आणि तो इंजर्ड जाल्ल्या रानांतल्यान खंय तरी तो गांवाक पावलो। आतां खूब आमी न्यूज पळयतात की सिटींग भितर अनेक वाघ जे आसा किंवा जे लेपर्ड हे सगळे गांवां शहरांक येवपाक लागले आसा। अशीच परिस्थिती जी आसा ती विलेना आसा। विलेना जर जंगलमय जरी गांव जालो जाल्यार ह्या हितूंक सुद्दां खंय तरी कोण तरी पास घालता कितें करता आणि ह्या हितूंतल्यान ते जखमी जावन गांवाक खंय तरी पावतात आणि ह्या हितूंतल्यान खंय तरी लोकांकय धोको आसता, बारीक भुरगेय भोंवता हेंकाय धोको आसा। जेन्ना वन खात्याक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना वन खात्यान तातडीन येवन ह्या एका बिबटे वाघाक हांगा जेरबंद केल्लो आसा आणि ताका उपचारा खातीर हेजे मुखाल्ले एका प्रोसेस करपा खातीर ताका व्हेल्लो आसा। आमी ह्या हितूंतल्यान एकच हें करपाक जाय की जनावरांक जेन्ना गांवांक येता ती जनावरां कितें घेता वन खात्यान तेजेर खंय तरी एक पावल उखलपाक जाय किंवा जे गवेरेडे आसा ते कशे पद्दतीन गांवांक भितर सरता हेजेर खंय तरी प्रोएक्टिव्ह वचपाक जाय आणि त्यांची जी सुरक्षा आसा किंवा जे गांवांक येता हेजे पासून खंय तरी ते परत एकदां रानाक वचपाक जाय हेजे खंय तरी प्रोविजन हें आसा ते वन खात्यान करपाची जी मागणी आसा त्या स्थानीक लोकांनी केल्ली आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।